दयामरण वा इत्सामरणाचो प्रश्न शुक्रारा सुप्रीम कोर्टान तडीक लायलो. मरणासन दुयेंतीक हाल अपेश्टा सहन करचे परस आपलो मृत्यू पत्कारपाचो अधिकार आसचो म्हूण कॉमन कॉज हे एनजीओन घाल्ले याचिकेर सुप्रीम कोर्टाच्या 5 जुईजांच्या खंडपिठान म्हत्वाचो आनी इतिहासीक निकाल दिलो. कोर्टान मृत्यूपत्रान इत्सामरणाक मान्यताय दिल्या, मात कडक मार्गदर्शक तत्वां घालून कायदो जाग्यार पडमेरेन कोर्टान घाल्ली मार्गदर्शक तत्वां पाळची पडटली. वील वा मृत्यूपत्र म्हणजे एखाद्या व्यक्तीन स्वताच्या इच्छेन मरणा पयलीं केल्लें पत्र. एखादें खर दुयेंत जावन आपूण मरणासन उरलो, लायफ सपोर्टार उरलो वा कोमान गेलो जाल्यार हो निर्णय अंमलान हाडचो म्हूण हें लिव्हिंग will. दुयेंत व्यक्तीचो लागचो मित्र वा सोयरो मृत्यूपत्रांतली इच्छा चालीक लावंक शकता, मात कोर्टाच्या मेडिकल बोर्डाचो निर्णय फायनल. सुप्रीम कोर्टान मनीसपणाच्या नजरेन हो प्रश्न निकालान हाडला खरो, मात निकाल प्रत्यक्ष चालीक लागतलो तेन्ना कसल्यो नव्यो नव्यो आनी तरेतरेच्यो केशी सामकार येतात ताचेर ह्या इतिहासीक निकालाचो फुडार. Bureau report, Prudent.